दोतोर प्रमोद सावंत हेच 5 वर्सां गोंयचे मुख्यमंत्री आसतले, तांकां बदलपाचो प्रश्नूच उप्रासना अशें भाजपा गोंय प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडी हांणी स्पश्ट केलें. तशेंच काँग्रेसींतले 8 आमदार जरी भाजपांत आयले तरी मंत्रीमंडळांत बदल जातलो ही वावडी आसा अशेंय तानावडी सांगता. दिगंबर कामतीक मंत्रीपद दिवपा विशीं प्रस्न केले उपरांत ते उलयताले. मुख्यमंत्री बदलपाचो प्रश्नच येना. डॉक्टर प्रमोद सावंत हे आमचे भारतीय जनता पार्टीचे मुख्यमंत्री गोंय राज्याचे आसा आनी ते पूर्णपणे 5 वर्सां तेच उरले तातूंत कांय बदल जावचो ना. केंद्रीय पार्टी राष्ट्रीय पार्टी आसल्या कारणान आमकां सांगिल्लें तेंचो प्रवेश ही, आमी तो प्रवेश दिला आनी त्या नंतर कोणाक मंत्रीपद कितें कोणाक कितें ह्या संदर्भातली चर्चा आमचे कडेन कांय जावना आनी त्यामुळे ते केवळ अफवा आसा अशें हांव आतां सांगूं शकतां.